नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी यूएईचे राष्ट्रपती शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान हांचे मजगतीं अबुधाबीत द्विपक्षीय उलोवणी जाली. द्विपक्षीय गुंतवणूक कबलाती सयत जायत्या कबलातींचेर सयो जाल्यो. अबुधाबीतल्या अहलन मोदी कार्यावळीत प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारतीय समाजाक मार्गदर्शन केलें. पिकांचेर किमान आधार दर MSP संबंधी कायदो बेगोबेग हाडूंक मेळचो ना हाचेर भर दिवन सरकारान निशेध करपी शेतकाऱ्यांकडेन उलोवपाक तयार आसा अशें परत स्पश्ट केलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राजस्थानाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर काल सांजे जयपूर पावल्यो. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी उत्तराखंडात सुमार 7,000 कोटी रुपयांच्या 38 राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण केलें तशेंच बुनयादी फातर बसयलें. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 2 दिसांच्या संयुक्त अरब अमिरात UAE भेटीच्या दुसऱ्या दिसा आयज दुबयत UAEचे उपराष्ट्रपती प्रधानमंत्री आनी संरक्षण मंत्री शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मक्तूम हांचे कडेन द्विपक्षीय बसकेंतल्यान सुरू जातले. दोनूय राष्ट्रां मदीं अदीक घटमूट आशिल्ली भागीदारी आनीकूय घटमूट करपाचेर हे बसकेंत भर दितले. हे बसके उपरांत प्रधानमंत्री मोदी भारत मार्टाचें उक्तावण करतले. भारत मार्ट ही भारतीय उत्पादनांक संवसारीक पावंड्यार दाखोवपी एक बाजारपेठ आसा, जाका लागून दोनूय देशां मदले वेपारी संबंद घटमूट जातले. दनपरां प्रधानमंत्री मोदी मुंबयत जावपी संवसारीक सरकाराच्या शिखर सभेत संवसारीक फुडाऱ्यांच्या बसकेंत मार्गदर्शन करतले. तशेंच अबुधाबीत बोत्सासनवादी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था BAPS मंदिराचें उक्तावण करतले. देवूळ बांदपाक जमीन दिल्ले खातीर UAEचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान हांणी दिल्ल्या वैयक्तीक आधार आनी मजती खातीर प्रधानमंत्री मोदी हांणी तांचे उपकार मानले. अबुधाबीतले हे पयले हिंदू देवूळ. प्रधानमंत्री मोदी हांणी काल अबुधाबीत आशिल्ल्या भारतीय समाजाक अहनल मोदी ह्या तांच्या सन्मानार्थ आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत संबोधन केलें. ह्या कार्यावळीत उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारत आनी संयुक्त अरब अमिरात हांचे मदले द्विपक्षीय संबंद घटमूट जावपाचो उल्लेख करून UAE हो भारताचो 3रो व्हडलो वेपारी भागीदार आनी 7वो व्हडलो गुंतवणूकदार अशें सांगलें. भारत आनी UAE हांचे मदले द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट करपा खातीर UAE स्थित भारतीयांनी केल्ल्या योगदाना विशीं प्रधानमंत्री उलयले. प्रधानमंत्री हांणी फाटल्या 10 वर्सांत भारतान केल्ल्या प्रगती विशीं आपले विचार मांडले. 2030 मेरेन भारत 3री व्हडली अर्थवेवस्था जातली अशें 2047 मेरेन भारत विकसीत जातलो अशें तांच्यांनी सांगलें. भारत विश्वबंधू जावन संवसारीक प्रगती आनी बरेपणा खातीर योगदान दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. हाच्या आदीं प्रधानमंत्री मोदी आनी UAEचे राष्ट्राध्यक्ष हांची द्विपक्षीय बसका अबुधाबीत जाल्ली. दोनूय फुडाऱ्यांनी दोनूय देशां मदले व्यापक रणनिती भागीदारी आनी घटमूट करपाची बांदिलकाय उक्तायली. तशेंच तांणी प्रतिनिधी मंडळ पावंड्यार उलोवणी केल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राजस्थानाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर काल सांजे जयपूर पावल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू आयज सकाळीं मेहंदीपूर बाजालीक भेट दितल्यो आनी देवळांत प्रार्थना करतल्यो. उपरांत राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिशद राजीविका हांणी लखपती दीदी येवजणे खाला डुंगरपूर जिल्ह्यात आशिल्ल्या बेनेश्वर धामात आयोजीत केल्ल्या बायलां परिशदेंत वांटो घेतल्यो. ह्या कार्यावळीत सुमार 10,000 बायलो वांटो घेतल्यो. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळान 10वी आनी 12वेच्या येवपी परिक्षे विशीं पातळावपी फटीच्या खबरां विशीं म्हायती दिल्या. 10वी आनी 12वी वर्गाची CBSI वर्सुकी मंडळ परिक्षा 15 फेब्रुवारी ते 2 एप्रिल मेरेन जावपाची आसा. परिक्षेच्या वेळार कांय घटकांनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर परिक्षांच्यो प्रश्नपत्रिका मेळटात असो दावो करून पेपर लीक करपा विशीं खबरो पातळायल्यो अशें CBSIन सांगलें. 2024 वर्साच्या परिक्षे वेळार अशे तरेच्या खबरांचेर दोळे धांपून विश्वास दवरचो न्हय अशी मंडळान लोकांक शिटकावणी दिल्या.
तुम्ही ह्यो खबरो आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. पिकांचेर किमान आधार दर MSP संबंधी कायदो बेगोबेग हाडूंक मेळचो ना हाचेर भर दीत सरकारान निशेध करपी शेतकारांकडे उलोवपाक तयार आसा अशें परतून सांगलां. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांकडे उलयतना केंद्रीय शेती मंत्री अर्जुन मुंडा हांणी सांगलें. हे संबंधी घोशणा सगळ्यांचे हित मतीन घेतल्या उपरांतूच करूं येता. शेतकऱ्यांच्या हिताची राखण करपाक केंद्र सरकार बांदिल्लें आसा अशें मंत्री मुंडा हांणी सांगलें. भारतीय नौदळाचे जहाज T-38 हांणी ऑफशोर स्पोर्ट विसल MV एरिन हांणी नुस्तेमारी जहाज S नुस्तेकारांचेर उजो पालोवपा खातीर वेळार मदत केली. कोणाकच मरण आयिल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना. सगळ्या कामगारांक दुसरे नुस्तेमारी जहाजात व्हरून इबाडिल्ले बोटी वांगडा काकीनाडा लागसर उपडा गांवांत व्हेले. भारतांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर स्वसंचलीत स्वरुपी शिक्षणीक खातें नोंदणी अपार हो आकांक्षी आनी जागतीक दस्तावेज आसतलो अशें शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलां. नवी दिल्लीत अपार वन नेशन वन स्टुडंट ID कार्ड ह्या विशयाचेर जाल्ले राष्ट्रीय परिशदेंत उलयतना शिक्षण मंत्री प्रधान हांणी सांगलें, आयज मेरेन 25 कोटी अपार ID तयार जाल्यात. तशेंच अपार ID एकेडमिक बँक ऑफ क्रेडिट डिजिलॉकर हांच्या परस्पर संपर्काक लागून काम करपाक सोंपें जालां असो उल्लेख तांणी केलो. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 दस्तावेजा कडेन तडजोड करिनासतना स्थलांतरण आनी एकात्मता एकठांयपणा हो तरतुदी आस्पाव आसतलो अशें मंत्र्यांनी सांगलें. कुशळटाय आनी गिन्यानाच्या माध्यमान शिक्षण योग्यताय आकांक्षी करपाचो उलो तांच्यांनी ह्या खिणार मारलो. जम्मू काश्मीरात रामबन जिल्ल्यांतल्या उधमपूर श्रीनगर बारामूल रेल्वे लीक USBRL प्रकल्पाच्या 111 लांब बनिहाल कत्रा विभागांतल्या संगलदान खारी विभागांतल्या 8 डबे आशिल्ल्या पयल्या इलेक्ट्रीक इंजिन गाडयेची काल यशस्वी पळोवणी जाली. रामबान जिल्ल्यांतल्या बनिहाल खारी सुबन संगडान रेल्वे स्टेशना मदीं चलपी पयले इलेक्ट्रीक गाडयेचो मार्ग व्हड प्रमाणांत लोकांनी पळयलो. संगलदान आनी खरी स्टेशना मदीं 25 kV रेल्वे विद्युतीकरण ROCS काम सिमेंट्स लिमिटेड कंपनीन पुराय केले आनी 8 डबे आशिल्ल्या इलेक्ट्रीक इंजिन गाडयेची पयली MEMU पळोवणी उत्तर रेल्वे फिरोजपूर विभागान यशस्वीपणान केली. रामबनांतल्या USBRL प्रकल्पाच्या बनिहाल खारी सुंबर संगदळान विभागाचेर इलेक्ट्रीक रेल्वे ट्रेल हाडली. रामबन जिल्ल्यांतल्या उधमपूर श्रीनगर बारामुल्ला रेल्वे लिंक USBRL प्रकल्पाचो बनिहाल संगदळान विभाग कार्यावहीत अशें अभियंत्यांनी सांगलें. रामबन जिल्ल्यांतल्या खरी सुंबर आनी संगलदान स्टेशनाचें काम पुराय जालां आनी उरिल्ल्या संगलदान ते रेसी रेल्वे स्टेशनाचें काम निमण्या पावण्यार चालू आसा. रामबन जिल्ल्यांतल्या बनिहाल खरी सुंबर संगलदान स्टेशनाचेर बोगदे, पुलाचे माळे, प्लॅटफॉर्म, रेल्वे स्टेशनां आनी हेर संबंदीत कामां पुराय जाल्यात. खरी सुंबर आनी संगलदान हांगा रेल्वे कर्मचाऱ्यां खातीर निवासी क्वॉर्टर आनी रेल्वे स्टेशनां खातीर हेर मुळावी बांदावळ पुराय जाल्या आनी रामबान जिल्ल्यांतल्या सुमर आनी संगलदान रेल्वे स्टेशनांक जोडपी प्लॅटफॉर्म आनी रेल्वे मार्ग घालपाचें काम सुरू आसा अशेंय सांगलें. वसंत पंचमीच्या आनी सरस्वती पुजना खातीर आयज देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी धार्मीक उमेदीन पारंपारीक रितीन हो दीस मनयता. लोक खास करून विद्यार्थ्यांक मदीं ह्या प्रसंगाचेर प्रज्ञा आनी गिन्यानाची देवी सरस्वतीची पुजा करतात. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी UAEचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान हांचे मजगतीं अबुधाबीत द्विपक्षीय उलोवणी जाली. द्विपक्षीय गुंतवणूक कबलाती सयत जायत्या कबलातींचेर सयो जाल्यो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
सकाळची 8 वरां जावन